दोंगरावयलो प्रसंग आणि आपणाचो पाटलाव जोगतेपणी करचे विशीं सविस्तार शिकोवन ताचे बराबर सुडका दिवचे तसली शिकोवणे बरी तचरया आणि शेकी आतां ओपारी बरीत शिकोवन हे सर्व सर्गींच्या राजा संबंधी जेजूचे शिकोवणेचो वांटो. जेजून उलोवचें, ताची कृत्यां आणि ताचें व्यक्तित्व सगळें शिकोवणे बरीत. ही शिकोवण आयकतल्यांक जेजू धर्मशास्त्री म्हूण आपयता आनी तांकां फुगारता. मात्र न्हय, असली शिकोवण आयकुपाचो प्रतिफळ कितलो महत्वाचो म्हूण समजायता. जेजूची शिकोवण आयकल्ले आतां जेजूचे शिकोवणेच्या उजवाडान हेळ्ळ्यात, त्या उजवाडान भरल्यात. ते जेजूचो पाटलाव करचे दिशेन आनी देवाक मानवचे दिशेन नवे साव जाणांत. ते पोरण्या गजालींक जोगते महत्व दिवन ते नवे रितीन समजून घेवंक जाणांत. मोइजेचे नियमशास्त्र कुशीक लोटी नासता ते दयाळ करण्यांनी भरलेलें करूंक ते आतां जाणांत. जेजूनच सर्गी राजाच्या महान धर्मशास्त्रीन तांकां हें शिकयलां. जेजू आपल्या शिसा लागीं आपणें शिकयलेलें तांकां समजलें गी म्हूण विचारलेल्याक ते वय म्हूण जाप दितात. जेजूची पाटलाव्यां जेजूची शिकोवण समजून घेतलेली आतां तांच्या काळजा भंडारांतलें नवें आनी पोरनें भायर हाडूंक शकतात. नेराचे ओपारींत सांगलेले परीच जाळांत सांपडलेली माशलेची ओपारी उलयता. बरें आनी वायट सांगाताच वेता. सर्वांक बोऱ्यांक आनी कोट्यांक राजाचो संदेश आनी शिकोवन लाभल्या. ती स्विकार आनी अस्विकार केल्ल्यांक विंगड करची आनी जोगतो प्रतिफळ दिवचें काम शेवटाक देवूच करतलो.